सरकार न्हू सद्या कितें आसा खबर आहा, जो तो म्हणटा प्रॉपर्टी ब्रोकर, तो ब्रोकर खंयचे खंयचे जमीन कितें काय आसा हे विकपाक लागून आनी खंय आसा कोणाची आसा आनी ते बी कोणाचे आमचे न्हू भायल्या लोकांक कशे दिवपाचे हे सगळें सरकारांचें चल्लां. आनी हेकाच लागून पळय ना गोंयान आमच्या गोंयान न्ही आमची जो जागो आसतलो हो सुरक्षीत आसतलो. कोण हेतून कांय करनासतले. कोणाच्या भाटांसून कोणीय येतालो वयतालो, कोणाक पांय वाट आसताली, केन्ना गाडी आसताली, केन्ना झगडी आयकूंक ना आमी. केन्ना आमचें भुरगेंपण जालें आमी केन्ना झगडी आसूंक ना. पण आतां जर तूं पळयशी येदी वाट सुद्दां जर दिता न्हू 1 फूट अशी दुर्गांसून भितर येवपाक ना म्हणटा. तुमी हांगासून वाट न्हू तुमकां आतां, तुमी आतां तेवटेसून वचूंक जाय म्हणटा, हेवटेन तुमी येवपाचें न्हू म्हणटा. अशें करून न्ही लोकां मदीं प्रॉपर्टीक लागून झगडी जाता. आनी खरें म्हणलें जाल्यार कोणाची न्ही वाट कायद्यान हें करपाक जायना, आडोवपाक जायना. पण कितें करया, सरकार आमचे सगळे आडोवपाक जो फुडें सरला. प्रॉपर्टी ओनर जाले ते, ब्रोकर जाले ते, गव्हर्मेंटाचे सगळे जळामळा जे जागो आसा ते सगळे खावपाची तयारी ह्या आमदारांची, ह्या मिनिस्टरांची जाल्या कारणान हें सगळें तुमकां खबर ना. फुटीर जमीन सोडूंक ना हेंच्यांनी, उदकान सोडूंक ना. उदकान आतां कॅसिनो आसा न्ही ते आमी म्हणुया, तेणी घरांच बांदल्या म्हणून ते थंयच आसा म्हणून कॅसिनो तो दर्यो मांडवी पुलूय सोडूंक ना हेंच्यांनी. हेंच्यांनी खंय रेल्वे म्हणटा ती रेल्वेनी जाल्यार रेल्वेनी सगळो जागो हाडलेला. पळयलां न्हू तुमी कांसावले बिसावले डबल ट्रॅक हाडून ते येता. रेल्वेवाले आपलो जमीन म्हणटा, एअरपोर्टवाले आपलो जमीन म्हणटा, भाडकार आपली जमीन म्हणटा, मुणकार आपली जमीन म्हणटा, मागीर गव्हर्मेंट आपली जमीन म्हणटा. अशें करून न्ही जमनीच्या नांवान हो गोंयान जो वाद चल्लेलो आसा हे पळोवन न्हू आनी आयकून न्ही अशें दिसता हे पळय आमचें गोंय काय, गोंय आमचें अशें आसलेलें काय. कोणीय येतालो भाडकार म्हणटालो बांद रे थंय खोप. पयलीं भाडकाराच्या आज भाटांनी लोकांची जी घरां आसा ती भाडकारान अशीच तांकां बांद रे थंय आनी राव रे, म्हाज्या भाटान मातशें सारकें साफसफाई कर जालें. कांय मेळनासलेलें. नाल्ल बोणो कितें मेळटा तो व्हरोन भाडकाराक दिवंक जाय आसलो. 10 रुपया का 5 रुपया भाडकार तेज्या म्हयन्यान ताटान घालताले आनी तेज्या उपरांत तो भायर खंय तरी काम करतालो आनी आपली पोटगी चलयतालो. आनी अशें करून न्ही जायते लोक भाडकाराच्या जमिनीन आज आसा पळय, देवळाच्या जमिनीन जावं भाडकाराच्या जमिनीन हे अशा रितीन बांद रे थंय राव रे. म्हणजे आमच्या गोंयांतल्या लोकांक जमिनीची पर्वा नासलेली. पण आज ह्या सरकारान जमीन कशी विकची, जमिनीचो वॅल्यू कितें ह्या सरकारान लोकांक दाखोवन दिलो. आनी हेकाच लागून भावा मदीं झगडी जाता. चुलत्या मदीं व्हडल्या भावा मदीं, मागीर काका मदीं आनी आत्या मदीं आपल्या वांटणी मेळना म्हणून सगळ्यो भयणी धांवून येता, सगळे भाव धांवून येता. नासलेले सगळे उत्पन्न जाता. कित्याक तर जागो आनी जाग्याची तुमकां खबर आसा हाय लेवलार चल्लेलें आसा. ज्या जाग्याक 0 लेवलाचेर किंमत आसलेली आज भांगरा परस सुबेज ह्या जमनीन. कोणाची जमीन जर आसा जायत आज लोकांक न्हू जॉब चेडो जर जॉब ना न्हू नासूं दी म्हणटा शेत आहा मुगो जमीन आहा मुगो अशें म्हणून विचारता. कित्याक कितें तरी पयशे मेळटलेच न्हू. चेडो खंयी काम करून प्रायवेटान तरी काम करून तो खातलो म्हणून. एका वेळार कशें आसलें म्हणून जॉबाक आहा तो गव्हर्मेंट सर्वंट आहा अशें विचारतले चेडवांक. चेडो दिताले चेडू जॉबाक आसा काय म्हणून विचारतले. आज तशें विचारिना. रावपाक घर आसा, तेका भाट आसा, तेका शेत आसा, तो मुणकाराच्या जमिनीन रावता काय कोंबडीदादान रावता, असले सगळे तर्क विर्कच चल्लेले आसा. आनी हेका जबाबदार कोण? आमीच हेका जबाबदार. ज्या जाग्याचो आमी आमच्या गोंयकार जर कोणी येयत तो 400 रुपयान जर म्हणीत तो घेवचो ना. तो भायलो येता आनी तो कितें सांगता खबर 400 रुपये क्या साहब, आपका तो जमीन को क्या वैल्यू है, आपको जमीन को मैं 1000 रुपया देता. तो 1000 रुपया म्हणटा न्हू तो 1000 रुपयाची ती जमीन तो विकता. अशें करून न्हू ह्या भायल्या लोकांनी येवन जमिन्यांक वालो केलो. तुमकां खबर आहा 25 लोक आमचे कशे मेले. आमचे न्हू ते पण भायले, पण आमच्याच गांवान मेले, आमच्या गोंयान मेले. ही लज आमी करून घेतल्या. कित्याक लागून हे जाग्याकूच लागून. सगळे पळयना फुटीर जमिनीचे शेतान भातान आगोरान हे लोक घरां बांदून आगोराचो जमीन विकून हे सगळे पाड घालपाचें काम हे सरकारान अशें केलां. तशें लोकूय बी तेंच्या फाटल्यान उबो वचत आसा. म्हणून आतां कितें आसा न्ही फुडें आनी म्हाका दिसता आमकां अशें पावल सुद्दां जर घालता जात गोंयकारांक तें मेळपाचें ना. कित्याक बाजार तेंच्यांनी खाल्लो, घरां तेंच्यांनी खाल्लीं, कोंबडूदाद तेंच्यांनी खाल्ले, आनी बाकीची गव्हर्मेंटाची जागे आसा ती बी
आनी आमी कितें करता, आमी त्याच खोपटीन आसा अजुनी, आमी त्याच खोपटीन आसा. कित्याक आमी समाधानी लोक, आमकां चड कचकट नाका, शीत आनी कडी मेळ्ळें की आमी खुशाल जाता. आनी म्हणूनच आमी आज सुशेगाद आसा. आनी म्हणूनच ह्या लोकांनी आमकां काबार केले, सरकारानूय काबार केले. आनी अशा रितीने आज जर आमी अशेंच जर फाटीं रावले जाल्यार आमचे फुडें जावपाचें कितें, कांय जावपाचें ना. म्हणून आमी सावधान जावपाक जाय. हे प्रॉपर्टी मॅटर पळय आसा, हे आज थोडे लोक अशे आसा, आमच्या गांवांतली जमीन आमी दुसऱ्यांक कोणाक विकूंक दिवचे ना म्हणटा. बरी गजाल, तांकां पाठिंबा दिया, लोकांनी भायर सरा, आपली आपली प्रॉपर्टी आमी सांबाळुया आनी सगळें आमी बरें करुया.